वाऱ्यांची वाईट इष्टागत आणि पातकी संबंध मंदिरांनी शिंदूर की व्यवसाय करपी दादल्यांक देशांतले दौंडायले आणि आपल्या पूर्वजांनी केल्ले खुटे देव भायर उडयले दादल्या दादल्यां कडे कुडीचो एकवट करचो न्हय हाचो देवा कंटाळो येता दादल्यान जावं बायलेन जनावरां कडे तोशें करचें न्हय ही विकट कोरनी आमकां अशुद्धी करतली असल्या कर्तुबां वरवीं अशुद्ध जावचें न्हय विदेशांनी आपणाकूच अशुद्ध करून घेतलां हांकां सर्वेस्पोर गांवांतले भायर घालतलो एक दादलो बायले लागीं करता ते पोरी दुसऱ्या दादल्या कडे तशें करता ते दोगूय कंटाळ्याची वोस आदारतात देखून ते आपआपल्या मरणाचे जबाबदारी होय तांचे जातले निसंटण तांचे पोटा कसलण कारण आपल्या उतरांनी आणि कर्तुबांनी ती सर्वेस्वराचेर आड वेतात ताचे मोहिमेची निंदा करतात तांचे तोंडूच पडल्यार पुरो ते तांचे विरोध साक्षी दिता सोडोमा भाशेन आपले पाथोक ती जाहीर करतात ते लिपोवन दवरिनात शिरा पडलोली थी आपलेच निसंटोन देव सांगतात आनीकूय एक वोस आमी करतात सर्वेस्पराचे वेडीचेर आमी दुखा गोडोयतात तो आमच्या दाणाचेर दोळे लायना आनी आमच्या हातांतली दाना मांदून घेना देखून आमी रोडणे आनी विलाप करतात आनी आमी विचारतात तो अशें कित्याक करता एकामेका लागीं आपल्याच कुडीचो मान होगडावन आपल्या काळजांच्या वंडोवण्या पोरमोणे देवान तांकां पोजोडपणाचे आदी सोडली आनी देवाच्या सत्ताचे बदले तांणी फोट मानून घेतली आनी रोचणाराक बसचे बदले तांणी रोचणेची सेवा पुजा केली ह्याच पासत देवान तांकां लोजेच्या खोर वणवण्याचे आदी सोडली तो तांच्यो बायलो लेगून सोयबाचो लिंगा संबंद सांडून सोयबाचेर आड संबंद दवरतात तशेंच दादले बायलां लागीं सोयबाचो लिंगा संबंद सोडटात आनी एकामेका लागीं कामचाराच्या उज्यान लासतात दादले दादल्या लागीं कंटाळ्याची कर्तुबां करतात आनी आपले खोटे वागणुकेचो पुरतो मुशारो
आपल्याच मात्यार घेतात. नव्यान सांगता देवाक लेकून ती कबूल जाली नात. देखून देवान तांका आपल्या खोट्या चिंतपा पोरमोणे चोलूंक आनी सोबोना तोसली जिविताची चाल दोरूंक सोडल्यांत. ओशे वागतोल्यांक देवाच्या निर्णया पोरमोणे मोरोण फावो म्हूण ती बेस बोरी जानोत. तोरी नूंच पूण तोसली कोर्तुबां कोरीत रावतात. पूण तोशेंच वागतोल्यांकूय बोरे भाशेन मानून घेतात. देवाच्या राज्याचे दायज खोट्या मनशांक मेळचें ना म्हूण नकलो तुमी. तुमी फसोव नाकात. पोजडी मनशां कुड्ड्या देवांक बसपी पोरद्वारी कामचारी आपल्याच लिंगाच्या मनशा कडे पोजडपण करपी चोरयो करपी आप स्वार्थी बेबदी उलोवपान अपमान करपी नागोवनारा असली मनशां देवाच्या राज्याचे दायज जोडची नात. आमचे मोदे असली कांय जाणां आदी आसली पूण आतां सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी आमच्या देवाच्या आत्म्या वरवीं आमी स्नान घेवन नितळ पवित्र आनी देवाक मानवलोली जाल्यांत सोद्यां आनी आपल्याच लिंगाच्या मनशा कडे पोजड्यांची आनी पोरद्वार्यांची देव नीट करतलो. तेच भाशेन सोडमाचो गोमोराचो आनी भोंवतणच्या नोगरांचो लोक पोरजोडपणांत लोळोन आसलो आनी सोयबाचेर आड शिंदोल पातकां कोरी देखून तांकां सासनाच्या उज्याची खास खास फोडली. ह्या लोकाची खास आमकां सोगल्यांक एक शिटकावणी. पोरद्वार करूं नये पोजडपण निबेल सोडून दियात. पोजडपण करता ती आपलेच कुडीचेर आड पातो करतात. आमी देवा कडचो पवित्र आत्मो घेतला आनी तो आमचे सोबे ठिकाण करून आसा. तर आमची कूड ताचे मंदीर आनी आमी आमचीच न्हय. हे नकलो तुमी देवान आमकां गुलामपणांतली सोडयल्यांत म्हणटोच आमचे कुडीन देवाक महिमा दिवया. स्तोत्रांचे पुस्तक आबेस्वोर 119 वोड 9 तोरनाटी पातकावीन कशी रावतली तुज्या उतराक पाळो दिवन म्हण्यो आबेस्वो 4 वोड 23 आनी कसले दुसरे वस्तू परस तुज्या काळजाची काळजी घे कारण
रक्तांतल्यान जिविताची जोर फुट्टा। मुण्यो आवेस वो चार वोर 24-27 तुझ्या पावल्यांची दिशा सरल जाऊं आणि तुझे रस्ते थीर आसूं। दाव्यान वो उजव्यान गुवो नाका, तुझो पाय वाईट मार्गा सोशिलो पोईस दवोर। मुण्यो आवेस्वोर 23 वोर 17-18 मजा पुता पातक्यांची कुणाटाय खोरी नाका, पूण सर्वेस्वराचे बिरांतीन सदांच थीर राव। कित्याक खरेंच तुका बरो फुडार आसतलो आनी तुजो बोरवांचो बिगडचो ना। उपदेशक आवेस वोर 12:1 तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसा तुझ्या रोचणाराचो उगडास खोर। कित्याक वायट दीस येवचे आसात, म्हाका कसलेंच सुख मेळना अशें म्हणपाची वर्सां लागीं पावल्यांत। इसायासाचें पुस्तक आवेस वो 30:1 त्या फितूर भुरग्यांचे खोटा खोटा उलोयता तो सर्वेस्पोर, ती मोसलोती करतात पूण हांवें त्यो सुचोवंक नात। ती सामीलपणाचे खरार करतात पूण तांच्या मनांत हांवें तें घालूंक नांत। अशीं तीं पातकाचेर पातोक चडोयत आसात। जरमियासाचें पुस्तक आवेस वोर 22:21 तुमच्या सुखा संतोषाच्या वेळार हांव तुमचे लागी उलोयलो पूण तुमी म्हणले आमी आयकूंचींच ना। भुरगेपणार सान अशेंच तुमी खोरीत आयल्यांत, म्हजे उतर आयकूंक कदींच तुमी कबूल ना जाली।